फॅमिली केश आहे तुम्ही बरे आहे न्हू आम्ही बी बरे आहे याचं शॅनॉन येयलो ट्युशना समबीन आनी ब्लॉग न्हू हांवें आज स्टार्ट केला ओके हाल येतलो ब्लॉग गेलो कित रेसिपी आहा ती फाल मेळटो तुमकां आमी आतां क्रिसमसा हितून आहाय सारकी ते मुडान सारकी डेकोरेशन करपाचें मागीर जायतें क्रिसमस ट्री बी जाला बारीक बारीक भितो केला उला सारकी हो मांत म्हळ्यार सारकी खुशाल आनी अचय शॅनॉन आनी तेगे स्पोर्ट्स डे आहा आतां हे म्हयन्या 6 आनी मागीर रेसिपी मागीर येतली दाखयता कितें करता तें मागीर शेअर करता चोयल्या जाल्यार मुगे ब्लॉग्स आनी तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कशें शेअर कराय आनी तुमी कितें कोताय तें सांगल्यार जालें क्रिसमसाक म्हाका म्हणजे घरां डेकोरेशन बी स्टार्ट जालें ओके मागीर मेळटा बाय दुकरा मासाळला आयज फेस्ता म्हणून मागीर तेजे हांव रोस्ट कोता पोक रोस्ट कोता ओके आनी हेचो एक काट केले आख्खो गूड आहलो तो हांवें काट केले आनी सॉल्ट लायन दवरल्या तेका जे इंग्रेडियंट्स टॅमरीन घेयल्या कालाफुरा मिरयां एक ग्रीन चिली आनी 2 कश्मीरी चिलीज a किलो स्टिंबोय 1 इंच जिंजर हल्दी पावडर तिकी ओके हें ग्रायंड करपाचें 3 आनियन घेयले ते सगळे हांवें हितून घायले मिक्सर जारान आनी न्हू उदक घालता आनी ग्रायंड कोता जे मगे मसाला ग्रायंड करून जालो आतां न्हू ते पोकार लायन दवरता सो एक लायता हितून घालता सगळो आनी बरो लायता आनी दवरता 1 आवर ओवरनायट देखून दवरल्यार जाता कांय प्रॉब्लम ना हांव आतां रोखडें कोत्तो न्हू तेका लागून 1 आवर दवरता बरें मिक्स कोत्ता न्ही सो एश कोन्न लायला मसालो सो 3 लार्ज ऑनियन्स काट केले एश कोन्न लांब काट केले आतां न्हू ते मसाला लायता सो हितून घालता मॅरिनेट केलो न्हू तितून हांव फोण बी कांय मारना ओके डायरेक्ट एश कोन्न घालता मिक्स कोत्ता सॉल्ट बी घालपाची तुमकां जाय ते प्रमाणे शुगर जाय जाल्यार शुगर तुमकां जाय जाल्यार घालपाची टेस्ट चोयन आनी मॅगी आनी विनिगर थोडी यूज कोत्ता सो एश कोन्न दिसता 3 कालाफूर घायले ओके आनी आतां हें मिक्स कोत्ता बरें सो हें फोक घेवन पोक केलें तें आख्खें पोक एश कोन्न ओके एश कोन्न तें सगळें घायलां गॅस फ्लेम ऑन केलें आनी कूक करपा दवरता विनिगर मागीर घातलें 1 कप अशें तें मिक्सराक लागलोलें धाकलें कपां उदक घायलां आनी कवर कोत्ता आनी कूक कोत्ता तें मागीर पोक आसा जाल्यार आतां न्हू तें काडटा आनी स्लायस मारता ओके न्हू एक स्लायस मारता ते स्लायस मारले आनी आतां तितून विनिगर घालता ते बीफ हें टांग रोस्ट जाली म्हगेली ओके तुमी ट्राय करा ही रेसिपी आनी म्हाका सांगाय हेचें जालें म्हगेलें आयज पुलाव केला आनी पोक रोस्ट केला ओके आनी फ्राय करतलें बीफ हें कोन्न दवरलो चॉप्स ते फ्राय करतलें ओके आतां हांव एंडिंग हिंगासान घेता टिल देन बाय टेक केअर ऑफ यू ऑल आनी हॅपी फेस्ट टू यू